ऊट पर जळीचा तुझो उजवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुजेर पर जळटा पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा इजाया प्रवादीचो बूक आवस्वर 60 पहिली आनी दुसरी ओळ भोवमोगाचे न्हू तुमकां समेस्तांक एक बरो वर्तो दीस मागता बोपय सक्रामेंतान जेजू हजर जाता आसतना ताजी महिमा आमचेर तो फांकयता तर देमी घालून आराधनाचें गीत गावन ताका आमच्या मदें स्वागत करया तूं म्हजो आसरो म्हणलें गीत आमी गावया L11 पेज नंबर 161 कांतार नंबर L11 पान नंबर 160 आनी 1 सगळे तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांतां तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूपवळें सोदता सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता हांगा हांव आसा तूं म्हजो गवळी तूं
प्रभुज वंदा तू मुझी गोपित सुवाते तू मुझी गोपी सुवाते तू मुझो देव तू मुझो देव सगळ्या काळ जाणता सगळ्या काळ जाणता करता सगळ्या जीवितां तुझे रूप पळे सोता सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता हांगा हावासा हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा पवित्रात्म्यान अभिषेक जाया सोम्या हांगा हावासा पवित्रात्म्याचो उजो तुमच्या ती जळोवन दी निरंतर देवा गर्गान येवक लागल्या हांगा हावासा सोम्या हांगा हावासा सभागर आसा करया कोरोना व्हायरस कोविड 19 ह्या पिडेतान कॅन्सर पिडेतान दर्येक आजाराच्या पिडेतान तूं आमकां राग आनी सकाळ आमच्या वैरी आमच्या दुस्मनांतां तूं आमकां राग आनी सभागर एका वायट सवयांतां पातकाच्या बंदडेतां तूं आमकां राग आनी सभा तुज्या पवित्रात्म्यान आमकां बर तुज्या मोगान आमकां आसले आमचें मुखामळ परजळीत कर तुज्या भरजळान आमच्या जिवितांतलो काळोख नपयस कर आमचो अंधकार नपयस कर आमची सर पातकां बक्षी आमच्या पातकांचो काळोख आमचे दान पयस कर हालेलुया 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 ह्या फसो तूं हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्यांचें केंड जळाशें खर म्हणून हांव तुका उलो दितां तिमोतीक बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर एक वळ स संपावल तिमोतीक वैयक्तीक रितीन हें पत्र बरयता आनी ह्या पत्रांत ताजे लागीं भोव मोगान कसो एक इश्ट इश्टा लागीं उलयता वा एक बापूय आपल्या पुता लागीं उलयता वा एक आवय आपल्या मोगाच्या दुये लागीं पुता लागीं उलयता त्या परीन साम पावल उलयता आनी साम पावल आमच्या लागीं उलयता पेंतेकोस्ताचें फेस्त आचारसंग आमी लागीं जाल्यार वाचता हीं उतरां आमकांय लागू जातात साम पावल म्हणटा ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळाशें खर म्हण हांव तुका उलो दितां केंड जळचें आतांच्यांक म्हळ्यार ह्याच दिसांनी ह्याच वर्सांनी जल्मल्ल्यांक लांकूड जळोवन उजो कसो करचो तें पळोवन जावंक पुरो लांकूड जळोवन उजो केल्ल्या वेळार थंयसर इंगळे जाता आनी उजो जळोवन आसतना इंगळे परजळटात हळडुवे तांबडे जावन परजळटात आनी जळटात पूण जर तर उजो थंयस उणो जालो तें फ्लेम उणें जालें थंयसर सोकास त्या इंगळ्या वयर गोबर म्हणटा ऍश ऑन द फायरी चारकोल देखून थंयसर उजो दिसना पूण उजो ना म्हणून न्ही उजो भितर आसा आनी तो उजो परतून जळाशें करीचें जाल्यार आमी फुंकी जाय आजकाल गॅसार आमी रांदचें देखून गॅसाचो उजो जळटा आसतना फुंकल्यार गॅसाचो उजो पालवंक साध्य आसा देखून बरें कन्न समजचें जाल्यार आमी लांकडाचो उजो पळयचो थंयसर तें परतून जळाचें जाल्यार आमी फुंकीचय मोगाचे न्हू देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला
आणि हो पवित्रत्म आमचे ते असं हर एका मनशाक देवान रचताना आपल्या स्वरूपाचो आपल्या सारख्याचो जावन रचला. ताज्या जिवाचो श्वास आमचे थंय फुंकला. म्हजे थंय तुजे थंय पवित्रत्म आसा. आनी विशेष रितीन आमी पवित्र सभेन आमकां मेळच्या सक्रामेंता द्वारे पयलो तो बाप्तिस्माचो सक्रामेंत ताचे द्वारे पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिशेक आमी जण घेतला. आनी सांत पावल म्हणटा हो पवित्र आत्म म्हणलो उजो आमचे थंय आमी जळाशें करीची. म्हणजे ह्या संवसारांत जियेत आसतना रक्तमासाच्यो वनवण्यो आनी संवसाराचीं आकर्शणां दोळ्यांचे फुसलवण्यो आस्तिपदिकाचो मोग हो सगळो आमच्या पवित्रात्म्याच्या उज्याच्या कँडाचेर एक गोबर म्हणल्या बरी मांडलो आसता. आमी नव्यान तो जळाची जळाशें करीची. आनी सांत पावल हाका विविध तरान तिमोतीक प्रेरण दिता. तो थंयसर पांचव्या वळीर म्हणटा तुजो भावार्थ तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार आसा. आनी होच भावार्थ जसो तुवें तुज्या आजे लुविसा थंय तुवें पळयलाय आनी तुज्या आवय युनिसा थंय तुवें तो पळयलाय आनी हांवें पळयला तो परजळटालो तसो तुजे थंय परजळाजय आनी परजळटलो म्हणली खात्री म्हाका आसा. तिमोतीक एक देख दिता ताजी आजी लुवीस ताजी आवय युनिस व्हडा उमेदीन तांचे क्रिस्तांव जिणी ती जियेली आनी त्याच रितीन तिमोतीकी जियोंक उलो दिता. आमी आमच्या दोळ्या मुखार सांता भक्तांचें जिवीत सान पावलाचें जिवीत मदर तेरेसाचें जिवीत पाद्रे पियोचें जिवीत जुआंव पावल दुसऱ्यांचें जिवीत महान सांता भक्तांचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दोन कशें ते उमेदीन जियेले पवित्रात्मेची देणी आपल्या जिवितांत परजळशें ती जियेली. जाणवाय समजणी बुदबाळ धैर्य गिन्यान देवभक्त देवभिरांत तांच्या जिवितांत परजळली आमच्या जिवितांत ती परजळशें क्रिसी पवित्रात्म्याची खरेजमॅथीक देणी देवाचें उतर जाणवायेन तें सांगचें वर्त्या समजणेन आनी वर्त्या गिन्यानान तें परगट करचें भावार्थाचें देणें प्रवाद करचें देणें आजापां करचें देणें विजमितां करचें देणें आत्मे बारकोवचें देणें भासांचें देणें भासांचो अर्थ सांगचें देणें विविध खरेस्म्यातीक देणी पवित्र सभा बांदून हाडच्या खातीर पवित्र आत्म दिता ती देणी आमचे थंय परजळाची आनी पवित्रात्म्याची फळां दैवीक मोग दैवीक संतोश दैवीक शांती समाधान दयाळाय सस्निकाय उदारपण विश्वासीपण सादेपण आनी स्वनियंत्रण मानसुगी निश्कळपण आनी बरेपण आमच्या जिवितांत निरंतर परजळाचय मुंदरसून सांत पावल तिमोतीक म्हणटा सातव्या वळीर देवान आमकां भियोंक करता तो आत्म दिवंक ना आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्म दिला. आमी भियोंक नजो कोरोना व्हायरस खर्ग आमच्या भोंवतणी कश्ट संकश्ट आमकां दाखयता पूण आमी भियोंचे न्ही वय आमकांच ती पिडा आयली आमच्या मोगाच्या मनशां पिडा आयली ह्या सभार मरणा विशांत आमी आयकलें की आमच्याच दोळ्यां मुखार ती मरणां पळयलीं ह्या ह्या दिसांनी न्हंयत सयत मोडी व्हळचें व्हिडियो पळयले ह्या न्यूज तुमी पळयली त्या वेळार आमी निराश जावचीं न्ही पवित्रात्म्यान बरोवन सम्या लागीं वचून आमचें दूख आमी सम्या मुखार ओंती जाय सम्या लागीं सांगा जाय पवित्रात्म आमकां बळ दिता रामागरां बरयलें पत्र आठवा वसर वीस आनी स वळ आमी कशें मागास कितें मागास म्हण कळना त्या वेळार हासकास कुस्कार आनी बरोवन देवा लागीं मागोवंक पवित्रात्म आमकां उलो दिता आमचें दूख आमी ओमती जाय खंडी जावन आमी रडा जाय देवा मुखार पूण आमी निराश जावचें न्ही देदेसभर जावचें न्ही आनी त्या दुखांती आमी संतोश पावचे देव आयच्या संवसारांतलें खर्ग देवाची येवजण पंथा पावोवंक तो वापरता तर आमी मागास जाय सगळ्या संवसारा खातीर मनशा कुळा खातीर आनी विशेश जावन भारत देशा पासून आमच्या दाखतरां पासून नर्सां पासून समाज सेवा करतल्यां पासून राजकीय फुडाऱ्यां पासून अधिकाऱ्यां पासून आनी आमच्याच पासून आमचो भावार्थ अखेर पर्यंत धणला नासता पासून आनी पवित्रात्म्यान बरोवन देवाचें हाजेरपण आमी अनुभव करीची आमी जियेल्यारी देवाची मेल्यारी देवाची म्हणटा आसतना आमचे थंय मोग उप जाता मोग उपजोवन
कितें बरेंपण आमकां करूंक जाता आमच्या कुटुंबांत सेसमारा समाजांत आमी करचें, पूण धैर्यान आमी रावचीं, आमी भियोवचें न्ही आनी हेरांक धैर्य दिवचें, निराशपण देदेस्परपण आमचें तन पयस करचें. देखून आमकां बळवंत करता तसलो आत्मदेवान दिला. आमकां भिया भरीत जीव वयता कापून व्हरिना, ताज्या बदलाक मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत आमी आमचें नियंत्रण सांडचें न्ही, म्हणजे वायट सवयांक वळख जावचें मात्र वळख जावचें न्ही, तें मात्र न्ही आमच्या मतीचेर आमी निराश जावन देदेस्पर जावचीं न्ही, निराशपणाची चिंतना मतींत येवंक सोडची न्ही, निराशपणाची भोगणां आमच्या काळजांत येवंक सोडची न्ही. ताज्या बदलाक पवित्र आत्म्याचो उजो आमच्या थंय जाळ अशें आमी करया. आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचो उजो नव्यान जळोवन देखून मोगाच्या दोळे जावपया. त्या भलाकी माग्या बापू पवित्र सक्रमेंताचेर सुदिश्ट केला. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्मो जळत्या उज्याच्या जिबेर पार सरकार थांब देवन आयलो, आनी थंयसर असल्या हर एकल्याच्या माथ्यार येवन तो रावलो. तसो उजो म्हज्या तुज्या जिवितांत येवं दी, आमकां जळ अशें कर. देवा लागीं आमी माग्या, देवय तुजो उजो, देवय तुजो उजो म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत, म्हज्या कुडींत, म्हज्या जिवितांत, म्हज्या कुटुंबांत. जीसस, सेंड डाउन युअर स्पिरिट, मेक मी बर्न विथ द अनॉइंटिंग ऑफ द होली स्पिरिट. Let your fire fall. Let your fire fall. Povitratyam, povitratyam, ye tuja vuja. Povitratyam, povitratyam, ye tuja vuja. Povitratyam, ye tuja vuja. काळेस तुझ्या मोगान जळय, देवाच्या मोगान जळय, सगळ्या मनशाकुळाच्या मोगान जळय. भय हे पवित्र आत्म्या हेटय तुजो उजो म्हज्या काळजांत. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये म्हज्या काळजांत. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये म्हज्या काळजांत. Povitra atmya ye muja kaza. Povitra atmya ye muja kaza. Ye povitra atmya devo itu zo uzo. हर एक निराशपण, हर एक देदेस्परपण, हर एक भिरांत, हर एक गावजणी, हर एक आपदैर, हर एक दुबाव, हर एक वायट चिंतना, हेरांची पातकां, सगळी फुलपण गोबर कानोडी देवाच्या मोगान म्हजे मन जळाशें कर. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये मुझा मोना. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये मुझा मोना. पवित्र आत्म्या ये मुझा मोना. पवित्र आत्म्या ये मुझा मोना.
kutma povitatnya povitatnya ye moja kutma povitatnya ye moja kutma povitatnya ye moja kutma ye Let your fire burn in my mind. Let your fire burn in my whole body. Let your fire burn in my family. Let your fire burn in my country, India. Let your fire burn in the whole of humanity. Let your fire fall. Let your fire fall. Jesus, tujhya pavitratma sa uzo. Tujhe khend mujhe tujhe zara shita. Pavitratma cha dhyanani, pavitratma cha phalani. Pavitratma satya na hai parasita. Hallelujah, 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 hallelujah. कोणी ताने तजाल्या म्हणजे सरसी येऊ आणि म्हणजे थांबून तो पियो ताचे ते जिवीताची झरब उमाळून वळतली जो आमच्या वांजेला सातव्या वसरान तीस आणि सात वळी समया जेजून आमकां बसयला पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमकां जायचे जाल्यार आम्ही खाळ जाण थांबून पवित्र आत्म्याक ताने जई आणि लाले जई आमच्या कंतराच्या बुकांत आम्ही काढया कंतार नंबर जे एक जे वन पेज नंबर 132 130 आणि 2 आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गींच्या देवनी वर्ताव कास आमकां समया जेजू लागीं मागो जर तर आम्ही ताज्या लागीं मागलें तर खंयच्या आमच्या संसारीक गरजां खातीर आनी त्या सर गरजां सांगता कितल्या वर्त्या मापान तो आमकां पवित्र आत्मो दिवंक सांगना ताणेंच आमकां बसयलां लोकांच्या वांजेलांत इकराव्या वसवरांत तेराव्या बडीर देखून आमी मागया समी आमकां सर संसारी संगती दी बरी भलायकी ह्या कोरोना व्हायरस आनी सर पिडेंत जावन आमकां संरक्षण आमच्या आर्थीक अडचणींत जावन हर एका तत्वारांत जावन आमकां तूं निवार आनी वर्त्या तरान सगळ्या मनशा कुळाचेर तुजो पवित्र आत्मो नव्यान तूं धाड मोगाच्यान आमी काळजांत जावन अत्रेगान मागया आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये पादले मुनशाक तुवे रूपित केले सुरवेर तावन रूपादले मुनशाक तुवे रूपित केले ये तू बापाच्या आत्म्या मुझा आत्म्या ये तू बापाचा आत्म्या दी तू बोल मुझा आत्म्या आत्म्या देवाचा आत्म्या बापाचा आत्म्या सरीचा देवोन ये आत्म्या देवाचा आत्म्या हो वेळ आम्ही पवित्र आत्म्या खातीर मागोवंक आम्ही गरजेत आसना सर गरजेवंत बसत आम्ही मागया
मग जन मी माग्या सिस्टर जीवन ना पसत ग्लोरी ना पसत ती वेंटिलेटर आसा बेतनी सिस्टर तिने विकी गूण जाऊचे खातीर माग्या सगळ्या संसार भर वेंटिलेटर आसच्या सर ह्या साकां बसत सिस्टरां बसत धर्मिकां बसत सेमिनारिस्टां बसत कोवेंतान शिकच्या भुरग्यां बसत माग्या सगळ्या मनशां कुळां बसत माग्या आस्पत्रेन जायते पिडेस्त आसात कोविड 19 वर बी कष्ट जाता ताचे सांगता आसा कॅन्सर पिडान विविध पिडे वर बी कष्ट जाली आस्पत्रेन आसात हर एक पिडेस्त बसत मागता आसतना तांची सेवा करतल्या डॉक्टरां नर्सां बसत आस्पत्रेच्या सिबंदी बसत आमी माग्या काळजांत जावन आमी माग्या समिया दया समिया काकूत कर समिया सगळ्या मनशां कुळां ह्या गर्गांतले निवार म्हण आमी माग्या आमी माग्या सेलीन पिंटो बसत बॉम्बेची ती हॉस्पिटलांत आसा 3 दीस जावन आयसीयूंत आसा गडीस आसा तिच्या खातीर आमी माग्या माग्या आमच्या भयणी बसत मॉली डिसुजा बसत पँक्रियाटी कॅन्सर जावन आस्पत्रेंत आसा तुजो पती आनी मोगाची मनशां विशेश दुखेस्त आसात तिणे विगीन्स बरें जावचे खातीर आमी माग्या ऑलिवरा पासत माग्या कामा निमते डेली गेल्लो थंयसर ताका कोवीड जालें पिडेस्त जावन बरोडांत या गुजरातांत एका आस्पत्रेंत आसा ताणें संपूर्ण तरान बरें जावचे खातीर आमी माग्या पॉल डिसोजा किऱ्या फिरगजीचो म्हयन्यांत हांव म्हणल्यार बरी एका म्हयन्याचे की 8 दीस आयसीयूंत आसा मस्कटांत हॉस्पिटलांत आसा गडीस आसा ताचे पासत आमी काळजांत जावन आमी माग्या रॉल्फी पासतय आमी माग्या कोविडा वरवीं थंय कसता म्हाका जेन्ना तुमकां जाता जाल्यार दिमियर पडोन हात वयर करून आमी माग्या सगळ्या संवसाराचेर मनशा कुळाच्या देवान दाखोवचे खातीर माग्या वय पवित्रात्म्या लागी माग्या दैवीक शब्द जावन आसलो शब्दाच्या सक्तेन संवसाराक आयलो आमची दया कर आमची काकूत कर दैवीक शब्द जावन आसलो शब्दाच्या सक्तेन संसार दैवीक शब्द जावन आसलो शब्दाच्या सक्तेन संसार ये तू कृपेच्या आत्म्या ये तू कृपेच्या आत्म्या भर तू देण्यानी वरद्या आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सगळींच्या देवन ये आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या तकली बागान बोपोई सक्रमेंतल्या आसमियांचे सुचे आशीर्वाद आमी जोड घेया पवित्र आत्म्यान अभिषेक आमी जाऊया पवित्र आत्म्याचा अभिषेक असो अनुभव कर हाले हालेलुया म्हण आम्ही गाऊया हालेलुया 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 हाले हाले देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची तेसवां हांव वाचून सांगतां जल्मा दिवस आचर्शितात लॉरेन डिसोजा मँगलोर शकेला पिंटो जर्मनी क्रिस्टन विवियन रोड्रिगस मुल्की मीना कास्तेलिनो कैकंबा रीना लोबो मँगलोर जॉर्ज सेरावो कैकंबा वॅलेंटीन लोबो सांताक्रूज हांकां जल्मदिवसाचे शुभाशय आमी पाठयतां तांचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागतां काजारा दिसाचो
वार्षिक दिवस आचार्य तातु जॉन आणि आय व्ही कार्डोजा विजय मँगलोरु हेनरी आणि दुलसिन डिसिल्वा अंधेरी डॉग्लस अँड प्रमिळा मचादो पेर्नाल बहरेन मेटिल्डा आणि फ्रान्सिस कार्डोजा केम्मण्णु फ्रीडा आणि डेरिक कार्डोजा सालिग्रामु राफायल आणि कॅथरीन डिसोजा भांडुपु फ्रेडरिक आणि आयरीन सिक्वेरा किन्निगोळी जोकिम आणि आयरीन फेरावो अशोकनगर राजेश आणि शालिता क्वाड्रस किरण फिरगस सोनिया आणि सावियो रोड्रिगस बँगलोर नॉयल आणि प्रतिभा मुक्का हांका तांच्या कासारीचो वार्षिक दिसा शुभाशय आम्ही पठयतां देवाची विसणार आशिर्वादान तांच्या कुटुंबाचेर आम्ही मागतां देवा गर्ग आणि होकलाब दितात विन्सेंट रोड्रिगस पानीर शांती नरोन्ना आणि कुटुंब कुवैट स्टीफन डी अल्मेडा मँगलोरु कार्मिन पिंटो शिरवा रीमा मँगलोरु रतीशा लोबो बँगलोरु मोनिका दांतीस कॉसेस डिसोजा बुरी भलायकी लाभलेल्या पासून वायलेट डिसोजा आणि कुटुंब मसगाव क्रिस्टल रोड्रिगस बँगलोरु हेराल्ड आणि फिलोमिन डायस मस्कट आपल्या तसाव पासून मी सांगितात वेगीनच बरी भलायकी लाभच्या पासत मार्गरेट तावरो वॉलेन्सिया स्टेला आणि एलियास बर्बोजा कांदारपाडा बरी भलायकी लाभच्या पासत ग्रेसी पिंटो आलोशियस विटा पायस ताने बरी भलायकी लाभच्या पासत ग्रेसी पिंटो काद्री बरी भलायकी लाभच्या पासत जॉन आल्फोन्सो कारवार आता सरलेल्या मलगडा पासत मी सांपल कत्रीन त्यात्म्या पासत मी स्थिता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवाधीन आल्बर्ट डायस तल्लूरु देवाधीन मेरी ॲग्नेस लोबो एयाडी देवाधीन जुलियाना नासरेत बँड्रा देवाधीन लिडविन रेबेल्लो निडोडी देवाधीन एरिक लोबो बॉम्बे देवाधीन दल्या कुटुंबातल्या सरलेल्या मलकणा पासत मी सीता जॅनेट फेर्नांडीस सुरतकल देवाधीन बेंजामिन आणि फ्लोरिन डिसोजा कंकनाडी देवाधीन बेंजामिन डिसोजा मैसूरु देवाधीन मार्गरेट आणि लाझरस रोड्रिगस बारेन देवाधीन पॅट्रिक पिंटो मँगलोरु देवाधीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी देवाधीन जॉय विन फेर्नांडीस दोमिली देवाधीन जेराल्ड सिक्वेरा बँगलोरु देवाधीन जोसेफिन मेंडोन्सा उद्यावरा देवाधीन एर्मिलिना डी अल्मेडा बँगलोर देवाधीन कॉस्मो डिकुन्ना मुल्की देवाधीन लॉरेन्स डिसोजा मसगाव देवाधीन मैकल आणि लूसी डिसोजा मसगाव देवाधीन इग्रेशियस डी अल्मेडा देवाधीन विक्टर डिसिल्वा मीरा रोडु देवाधीन फेलिक्स डिसोजा मँगलोर देवाधीन सिसिलिया पिंटो ऍंजेलोर देवाधीन जॉन पिरेरा थाने देवाधीन ऑल्विन फेर्नांडीस आणि सेलिन फेर्नांडीस मुंबई देवाधीन डेल्फिन रोड्रिगस मुलुंडु मुंबई ह्या त्या सवा सांगता आमची त्या सवा ह्या बोपवित्र वेदीचे दोन हेमिसाचे बलिदान भक्तीपणी आम्ही भेटवूया प्रवेश गीत आम्ही गाऊया गीत नंबर ए 19 पान संको 26 पेज नंबर 26 आमच्या देवगान बुकांत पेज नंबर 26 सोम्या मंदिरां जमल्या गीता गावन मधु तुका हरसीता आमचे तुवें वतुल्या सरदेन्या पासो अर्गा भेटयता दिनवा शिकळ जा मेजू सच्चे नाव तुझे भूपका जालाय सोम्या आमचे तै भूता काकूत आमचेर वरती दाखयल्या मोगान तुज्या एक आमकां केला संतोशान सोम्या मंदिरान जमल्या गीता गावन मधु तुका हरसीता आमचे तुवें भोतुल्या सरदेन्या पासो अर्गां भेटयता दिनवा शिकाय बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग तसेच पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समी जेजू सिमाव पेद्रूक विचारता सिमाव योनाच्या पुता तू म्हजो मोग करताय गी तीन पावटी
समी जेजू विचारता आमचे लागीं विचारल्यार आमची जवाब कितें आनी समी जेजू कितें आशेता समी आज जेजूच्या मोगान भरोन आमी पवित्रत्म्यान अभिशिक्त जिवीत जियेस आनी मोगाचें जिवीत जियेस तर हे मेसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना हे घडीभर दोळे दांपून आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया पवित्रत्म्यान अभिशिक्त जावन पसजळाचें जिवीत आमी जियोन आसांगी मोगान भरोन सकळां बक्षून सकळां समजून घेवन जिवितांत सेवा दिवन आमी जियोन आसांगी आमची पातकां आमची अस्कताय वळखून घेवया समया कडचें बक्षणें आमी मागया सोमिया का कूद कर सोमिया का कूद कर क्रिस्ता का कूद कर क्रिस्ता का कूद कर सोमिया का कूद कर सोमिया सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिवीताक फावो आमेन प्रार्थुया बापा तुज्या पुता जेसूक महिमे वंद करून आनी पवित्रात्म्याक धाडून सर्गींची धारां तुवें आमकां उगडली येद्या वर्त्या देण्याचे वांटेली जाल्ल्या वरवीं आमची भक्ती फळा बरीत जावं आनी आमचो भावार्थ थीर जावं आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा आमेन धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी अग्रिप्पा राय आनी बेर्नीस सुकवर्न सिझरेन पावलेलीं तीं फेस्तुसाक मेळोवंक गेलीं तांकां सभार दीस पर्यंत थंय रावंक पडलें ह्या संदर्भार फेस्तुसान पावलाचो प्रस्ताव राया मुखार घालो तो म्हणालो हांगा फेलिक्सान बंदन दवरलेलो एकय दी आसा हांव जेरुजलेमा गेल्ल्या वेळा प्रधान यजकांनी आनी जुदेवांच्या मालगड्यांनी ताचे विरोध म्हजे लागीं फिर्याद दाखल केली तो गुन्यांवकार म्हणलें तीर्प दिजे म्हणून म्हजे लागीं मागलें पूण कोणायकी ताच्या वादी हुजीर उबो करन आरोपा विरोध आपलो प्रतिवाद करूंक संद्राप दिल्ल्या करीत ताका शिक्षा दिवची रोमाचे न्याय पद्दतीक विरोध म्हणून हांवें तांकां जाप दिली त्या पासून ते हांगा आयिल्ल्या वेळार हांवें कांय गळाय केली ना बगार दुसऱ्याच दिसांनी ती सभा आपोवन हांव शियासणार बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे हुजीर हाडूंक हांवें हुकूम दिली पूण ताचे विरोधी ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मानतले म्हणून हांव चिंतून आसलो तसले खंयचेय अपराध तांणी मुखार हाडले नात पूण तांचेच समर्थ विशांत आनी कोण एकल्या जिजू नांवाच्या मनशा विशांत ताचे लागीं तांणी थोडी हुजीत चलयली हो जिजू मोर्न पावलेलो पूण आतां जिवांत आसा म्हूण पावलो सांगतालो तियात्राच्यो संगती कशें तियात करच्यो म्हूण म्हाका समजनासतना ताणें जेरुजलेमाक वचूंक आनी थंय ताची दर्याफ्त जावंक ताका खुशी आसा गे म्हूण हांवें पावला लागीं विचारलें पूण आपणासो न्याय चक्रवर्ती हुजीर जाता पर्यान आपणाक पाऱ्या काल दवरिचें म्हूण पावलान मागलें देखून चक्रवर्ती सरशीं दाण दिसर हांगासर तो पाऱ्या काल आसूं दी म्हणून हांवें फरमायलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार श्लोक सर्वेस्परान सरगार आपलें सिंहासन उबारलां सर्वेस्परान सरगार आपलें सिंहासन उबारलां अत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड अत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरूं नाका श्लोक सर्वेस्परान सरगार आपलें सिंहासन उबारलां पृथ्वी प्रास मळप जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्ती करतल्यान थंय उदेंत आनी अस्तंत जितलें एकामेकां पयस आसा तितलें पयस आमचीं पातकां आमचें तावन तो कांड उडयता श्लोक सर्वेस्परान सरगार आपलें सिंहासन उबारलां सर्वेस्परान सरगार आपलें सिंहासन उबारलां थंय तांव सर्वांचेर आपली राजभडकी तो चलयता तुमी देवदूतानो ताची हुकूम पाळतल्या बळवंत आनी पदवेदार बडव्यानो सर्वेस्पराक वंदिया श्लोक
सर्वेस्परान सरकार आपले सिंहासन उबारला. उद्गार हालेलुया गाव्या सम्यक सिया ताचा पवित्र होगळी कुसर्या. हालेलुया गाव्या सम्यक सिया ताचा पवित्र होगळी कुसर्या. तो पवित्रत्म तुमकां सर्व संगती शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सर्व तुमच्या उगडासाक हाडटलो. हालेलुया गाव्या सम्यक सिया ताचा पवित्र होगळी कुसर्या. हालेलुया गाव्या सम्यक सिया ताचा पवित्र होगळी कुसर्या. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जुआं परमणे सम्या जेजु ख्रिस्ताची शुभ अर्थ महिमा तुका ए सम्या. तवळ जेवन जातस जेजु सिमाव पेद्रु लागी विचारी लागलो. सिमाव जुआंच्या पुता हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली होय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे पावटीन तो विचारी सिमा जुआंच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली होय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताच्या लागीं तिसऱ्या पावटी विचारलें सिमा जुआंच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या पावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें सोम्या तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक सतस हांव तुका सांगतां तूं तरणाटो आसतना स्वता तुनसो तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तार धरतलोय. तवळ दुसरोसो तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराचें च्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणें. उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर. देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता. जो आमच्या पयल्या पत्रांत चवथ्या वसरांत धाव्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा देवाचो मोग. आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत आठापून ना वगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या पातकाचें फारीकपण जावन भेटोवन दिल्ल्यांत आठापून आसा. हाच्या विशयांत आमी नियाळ करता आसतना आमकां समजता आमी समजून घेतल्यान म्हणजे देव आमचो मोग करता. आमी देवाचो मोग करचा की कितल्या की व्हडा मापान अगाध मापान देव आमचो मोग करता म्हूण समजून घेतल्यांत खरेपणी देवाचो मोग आठपून आसा. देखून आयच्या वांजेलांत स्वामी जेजू सिमाव पेद्रूक तीन पावटी सारता. सिमाव जुआंच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. आनी पेद्रू परतून परतून जवाब दिता वय सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता. कित्याक सिमाव पेद्रूच्या मोगांत जायतें उणेंपण आसलें पूण सोम्या जेजू आपणाचो मोग करता म्हणून ताणें जाणा जाल्ल्यांत ताचो मोग चड आनी चड पवित्र जालो भाग्यवंत जालो. रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत आठव्या वसरांत 20:8 सांत पावल आमकां म्हणटा जो कोण देवाचो मोग करता आनी कोणाचो देव मोग करता ताच्या जिवितांत सक्कड संगती ताच्या बऱ्यापणा पडा अशें देव करूंक शकता. आनी सांत पावल हें पातयेलो. देखून तेदना जेरुजलेमांत आसल्या थोड्या सुदेवांनी सांगाता मेळोन घुटमळ करून ताका बंदेंत घाल ताजी तनकी करूंक उबें करता आसतना तो स्पश्ट तरान सांगता हांव एक रोमी नागरीक म्हाका चक्रवर्ती मुखार म्हजो वाद मांडूंक आसा. सांग पावला थंय आसलें तें धैर्य जर तर हांव सोम्यासो जावन जियेलो सोमी म्हाका रोमान सयत ताच्या विशयान साक्ष दिवंक अवकाश करून दितलो. आनी आमी पळयता कशें फेलिक्सान ताका
बंदीन दवरलो वो प्रांताच्या उपरांत आयलो फेस्तूस तो गव्हर्नर त्या अधिपती ताच्या मुखारी ताका साक्ष दिवंक अवकाश मेळ्ळो आनी हो फेस्तूस आपल्या पतीने बर्निस सांगता राय आग्रिपाक सयत आपोवन हाण ताच्या मुखार पावलाक उलोवंचें भाग मेळटा आनी आमी उपरांत जाणा जाता अपोस्तल कृत्य बुकांत कशें सम पावल रोमाक पॉयंट करता आनी रोमान सयत सुवार्ता प्रकट करता आनी कशें सोमयाक तो साक्ष दिता आयच्या काळार मोगाच्यान कोरोना व्हायरस खर्ग विस्तारला आसतना भोव कश्ट संकश्टाची परिस्थिती पूण ह्या परिस्थितीन सयत आमी पात्यताव देवान आमचो मोग केला आमी तसो मोग करच्या की चड देव आमचो मोग करता देखून आमच्या जिवितान सकट संगती आमच्या बऱ्या आपडाशें करता साम पावला थंय आसलो तो भावार्थ साम पेद्रू थंय आसलो तसलो भावार्थ पवित्रात्म्याच्या अभिषेकान मोगाचो न्हू आमचोय तो जावं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वाडार आमी माग्या निराश जावचें नाका धेदेस्पर जावचें नाका आयच्या संवसारान देवाक महिमा दिवच्या रितीन कशें जियेसय पवित्रात्मस आमकां सल्लो न्हरून दी आमी भेटणेचें गीत आमच्या दैवगाना बुकांतलें गीत नंबर डी 20 पानसंको 40 आनी सो पेज नंबर 46 संतोष भरिताईच्या वरत्या दिसा काणी को घे भून आम्ही आयल्या बापा ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं करिये बापा स्वीकार तूं करिये बापा भावा भयणीनो आम्ही भेटोवचे हे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदबाक श्रीस्पर मानून घेव म्हाका जनो ह्या वंड्या सांगता आमचें जिवीत देवाक आमी भेटोवन दिवया आमचे सर गरजो आनी त्या सवा ह्या दाका रोसा सवें ह्या कालसेंत आमी घालया आनी देवाक आमी भेटोवन दिवया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगळा बापा मोगळा बापा ह्या उंड्या आनी वायना सवें ह्या उंड्या आनी वायना हांव म्हाकाच तुका भेटोवन दिता म्हाकाच तुका भेटोवन दिता म्हजो मोग तूं पवित्र कर मोग तूं पवित्र कर तुका मानतात असल्या रितीन तुका मानतात असल्या मोगाचें जिवीत जियोंक मोगाचें जिवीत जियोंक पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यान म्हाका रुपांतर कर रुपांतर कर हे हांव मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी जेजूचे नावी आमेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसो आमची काळजां आमी उबारुया सर्वेस्पर आतां उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदरा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जिवंत जावन मरणांतलो स्वामी जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपल्या पदवेन सरकार सोडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्लासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार पवीत पवी पवी दळबारासो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुया वै बाबा ओन सर्गीन तुका जय सर्गीन तुका जय ओ सर्गीन तुका जय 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 ओ सर्गीन तुका जय सर्वेश्वराचे नवे येता ताका जय ओ सर्गीन तुका जय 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 बापा तूं खरोच सुपवित्र तुमचो सगळ्या अपवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं दी ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो सर्गींच्या बापा तुका धीन वासून ताणें तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची
મજા સમ્યા મજા દેવા. त्याच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या निसासनी खरारचें हें रगत पातकांचे बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा भावार्थासो घट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतोलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुनर्जीवांतपणास आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडूणची कास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुज्या लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवी सभेसो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सखी वर्गा बराबर आमकां तूं सदांच प्रितीमोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस आनी सर तरांच्या पिडे वरवीं कश्ट मरण पावल्या समेस्त आमच्या भाव भयणीचो उडास करता बापा. तांकां समेस्तां तुजे परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदूतांनी सर काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या संगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर पदवीदार बापा सर्वंधनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना सर्गींच्या बापाचें राज आमच्या मदें येवच्याक आमी भक्तीपणी माग्या. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नांव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येव तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतलें ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय तृप्ती दादोसकाय फावो कर. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांच्या वायट सवयांतलें तूं सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्या राज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धनभुतांक शांती समाधान आनी एकवटान सांबाळ्ळी. आमच्या पातकांचें न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी आमकांय तुजे दैवीक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी रास वड चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्यासो हस्त्या मुखा मळान एकामेका सांगता शांती वांटून घेवया. शांती तुमकां देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. समया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगवेता ती आमचे झडती आनी ख्यास धाडीन जावं पूण ज्या काकुदीन आमच्या कुडी तशें आत्म्या भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समया तुवें आमचे तरेचें म्हाका फावना पूण जेवतरान म्हाका भलायकी म्हणटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सस्नाच्या जिवीत आमकां सांबाळू आमी. कुंभकाराचें गीत आमच्या दैवगाना बुकांत हांव न्हू गीत नंबर ई 15 पानसंको 50 आनी 5 पेज नंबर 55
अत्रेकाच्या खोमगाराचे मागणे आम्ही करूया, दोळे आम्ही दांपया, समिया जेजूचे दर्शन आम्ही घेऊया. सिमाओ पेद्रोक सवाल विचारलो, समी जेजू म्हाका तुकाय सवाल विचारता, तू म्हजो मोग करताय गे. त्या समिया लागी आम्ही उलवूया. म्हज्या उपरांत तुम्ही सांगा, मोगळा जेजू, मोगळा जेजू, तू जाणाय, तू जाणाय, हांव तुझो मोग करता म्हण, तुझो मोग करता म्हणून. तू बोपोई सक्रमेंतांत, बोपोई सक्रमेंतांत, क्रॉस हजार असाय, क्रॉस हजार असाय, म्हण हांव पाती येता, म्हण हांव पाती येता. आज म्हज्या काळजांत, आज म्हज्या काळजांत, आध्यात्मिक रितीन, आध्यात्मिक रितीन तुका स्वागत करता, तुका स्वागत करता. म्हज्या काळजांत सदांच राव समी आं जेजू, सदांच राव समी आं जेजू. म्हजो मोग तूं पवित्र कर, मोग तूं पवित्र कर, निष्कपटी कर, निष्कपटी कर. तुका मानवांच्या थरान, तुका मानवांच्या थरान देवासो मोग करूंक, देवासो मोग करूंक, आनी पेल्याच्या सेवा सक्रेक, आनी पेल्याच्या सेवा सक्रेक हांवें म्हाका समर्पण दिवंक, समर्पण दिवंक म्हाका तुजी कृपा लाभय, तुजी कृपा लाभय. तुजे थावन म्हाका, तुजे थावन म्हाका केदिंगस वेगळो जावंक, वेगळो जावंक सोडी नाका, सोडी नाका. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, ह्या पवित्र गुटा वरवीं तू आमच्या आत्मे नितळ करताय आनी पोसताय. हे दिसा दिसांचे पोषण घेवन सासणाचे जिवीत आमकां मेळो, जेजू क्रिस्तमच्या सुम्या वरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आनी सर्पदवे दार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. भोमोगाच्यान तुमकां एक बरो दीस मागता. आज सांजेर 3 वरांची सीधा प्रसारीत लायव्ह रेतेर आसा, तातूंत आमी सांगाता मेळया. फाल्यां पेंतेकोस्ताच्या रातीचें जागरण आसा, राती म्हणजे सांजेर 9 वरांत धावन मदन राती पर्यंत, आनी मदन रातीर पेंतेकोस्ताच्या दाबाजीक मीस आसतलें हांगासर, ताचें सीधा प्रसारण आसतलें. लायव्ह ऑनलायन तुमकां पळोवंक शकतलें युट्यूबाचेर, डिवायन कॉल सेंटर मुल्की मँगलोर म्हणून सर्च बटनांत सोदून काडून. म्हाका न्हू तुमकां बरो दीस व्हरतो दीस हांव मागता. वसोन यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता, देवाचे व्हड उपकार. निमाणे गीत आमच्या देवी गायना बुकान ताव न्हू, गीत नंबर G11572, पेज नंबर 72. सोम्या दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, सोम्याक दीन वासुया तो बरो, मोगा परमिता सो खरो, मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. मागीर येवन कृष्णाचे करुवे निरमकां आमचे देवा, आमच्या दुस्पनंते बापाचे पुताचे आनी पयत नवी. आमेन.